फाटली 3 वर्सां आयोजीत करता त्या संदर्भान एक म्हत्वाची सुचोवणी तुमकां आसा की पावसाक लागून जो दिपोत्सव काल आनी आयज 28 आनी 29 नोव्हेंबराक जावपाचो आसलो तो परत एक तितून थोडोसो बदल करचो पडटा. आमी तो फुडें धुकल्लो 8 आनी 9 तारखेक 8 नोव्हेंबर शेनवारा दिसा आनी 9 नोव्हेंबर आयतार दिसा जावपाचो अशें तें आसलें. पूण सगळ्यांक आमकां खबर आसा की 13 डिसेंबराक जिल्हा पंचायतीच्यो निवडणुको जाहीर जाल्ल्यो आसा गोंयांत आनी 1 म्हयनो आदी कोड ऑफ कंडक्ट डिक्लेअर जाता. तेन्ना पॉसिबिलिटी आसा की कोड ऑफ कंडक्ट केन्नाय डिक्लेअर जावं शकता. त्यामुळे आमी परत एक ल्हानसो तेतून बदल करता. आमचे अध्यक्ष श्री अजित बोरजकर तुमकां सांगतले बद्दल. खाजणकुंड मान पार्से हांगासर आमचो दिपोत्सव 2025 दिपोत्सव साजरो करता. त्याची तारीख आमी 28 आनी 29 जातली ती आमी 8 आनी नोव्हेंबर आनी 9 नोव्हेंबराक केली. ते काही कारणास्तव आमची 7 नोव्हेंबर आनी 8 नोव्हेंबर ह्या दोनूय दिसांक तो साजरो जातलो. हे खातीर एक मातसो थोडोसो लोकांक कळ करची पडटली. मातसो बदल जाल्लो आसा. जे कलाकार स्पर्धेनी भाग घेतलेले आसा तांकां एक विनंती आसा की तेंच्यांनी ह्या 7 आनी 8 तारखेचो मातसो ह्या घेवचो आनी ह्या उपस्थितीत मोठ्या संख्येन उपस्थित जावची. धन्यवाद. आयतारा जर आमी केलो जाल्यार आयतार दुसरे दीस कामां वचपाचें आसा आनी लेट नायट आसल्या कारणान पेरंट्स भुरगीं आहा तांकां त्रास जाता. म्हणून ते शेनवारा दवरला कित्याक लेट नायट आयतारा हॉलिडे आहा. सो शेनवार शुक्रार शेनवार आयतार शुक्रार शेनवार दवरला. शेनवार आमचो मेन प्रोग्राम शुक्रारा म्हणजे 7 तारखेक आमी सुरवात करतात बारीकशा कार्यक्रमान कित्याक तो एक एटमॉस्फियर क्रिएट जावपा खातीर. आनी दिपोत्सव मेन आहा तो आमचो 8 तारखेक जाता. सो सगळ्यांनी 8 तारखेक साजनगुंटो पार्शे आमच्या मांद्रे मतदारसंघात सगळ्यांनी आख्या गोंयच्या सगळे लोकांनी येवचे आनी तो आस्वाद घेवचो. कित्याक हे फावट आमी वेगळ्या पद्दतीन दिपोत्सव साजरो करतात आनी समथींग डिफरंट म्हणजे आमी वर्साच्या वर्सा प्रयत्न करतात एक अपग्रेड करपाचो आनी हे फावट खरेंच बऱ्या पद्दतीन आमी आमच्या कमिटीन हो प्लॅन केल्लो आहा. सो ते सगळ्यां कडेन मागता की 8 तारखेक तुमी सगळे जाण दिपोत्सव आमचो खाजनकुंड पार्शे हांगासर येवचो.